फातर्फ्या श्रीदेव सप्तकोटेश्वराच्या नव्या देवळाची स्थापना 4 ते 8 मार्च मजगती जातली। देवस्थानाच्या कमिटीन पत्रकार परिषद घेऊन पुराय माहिती दिली। सप्तकोटेश्वर टेम्पलाचो मेन पार्ट एक्चुअली पयलीं जाल्लो, तेजे रिमेनिंग काम कंप्लीट गोंयचे स्टाफ आनी बॅलन्स वर्क ते आमी ह्या 3 वर्सां कंप्लीट केलें। सप्तकोटेश्वर देवळाची स्थापना 4 तारखेर स्टार्ट जातली, ती 8 तारखेर ताची समाप्त जातली। 4 दीस 5 दीस विविध धार्मीक विधी आसतल्यो। भाविकांनी आमच्या सप्तकोटेश्वराच्या स्थापना दिसाक मोठ्या प्रमाणात उपस्थित रावचे अशें हांव भाविकांक विनंती करता। ह्या पिंडीकोत्सवा जो दीस आसा आमी आतां ठरयला किंवा ह्या जीर्णोद्वार किंवा हे पुनर्बांदणीचो सेम 33 वर्सां पयलीं आमी ह्या देवळाक जो पळय दीस दवरलो तोच सेम तिथी आजूय बी आमी पाळटा 33 वर्सांनी। आमी जरी हें बांदपाक 28 वर्सांनी घेतलें, हें जातकीच तें देवूळ जातकीच 5-6 वर्सांनी बांदपाक जरी घेतलें जाल्यार दीस होच दवरला। सो तो एक म्हत्व आनी हें दुसरें आसले कारणान आनी येदें व्हडलें भव्य आनी लोकांनी पयशे दिवन बांदले कारणान हें एक इतिहास जाल्ल्या भशेन जातलो। हेजे मुखार आतां कोण कोण उलयता की आनी एक कडेन खंय बांदपा आसा आनी खंय बांदपा आसा कंप्लीट पाशाणाचें। फाल्यां म्हाका कोण सांगलें त्या सायडीन कोण राजस्थानांतल्यान स्टोन हाडून बांदपा आसा, पूण दीस इज द सेकंड वन 800 वर्सां नंतर। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।